कुटुंबान मोकळे चालून जातात. आतां हांव आल्लेम टू बोड्डा येतालो. आतां RTO दुसऱ्यांक चालाव दिता. म्हणटा सद्या RTOचे पार्किंग करता पळय, पासिंग करता गाडयो, ते रस्त्यारूय आसता. रस्त्यार दवरून ते पासिंग करता आनी तेच काडटा आनी दुसरे कडेन वचून चालाव दिता. तशेंच आमच्या बोड्डा वाठारान पयलीं आमचो आमदार विजय सरदेसायन अशें केल्लें, एक सायडीन 2 व्हिलर एक सायडीन 4 व्हिलर. आयज पळयत जाल्यार थंय कोणाचो कंट्रोल ना, ट्रॅफीक पुलिसाचो हे ते बी. ते जाता इतके ट्रॅफीक कंट्रोल करपाचो सांजच्या टायमार जाल्यार हांगा बोड्डा वाठारान पळोवपाचें ना. तेन्ना बोड्डा वाठारान हांव मागता ट्रॅफीक सेला कडेन की सांजच्या टायमार वन वे जी आमच्या आमदारान केल्ले विजय सरदेसाय, एक सायडीन 2 व्हिलर आनी दुसरे सायडीन 4 व्हिलर आनी पार्किंग आहा पार्किंग ते तेणी फुडें व्हरपाचें.